ते सीएम आशिल्ले, खुबशे जाण तांकां सीएम म्हणून वळखनाशिल्ले, आडयले. तांणी स्वता ट्राफीक मॅनेजमेंट केलें ताजे. म्हणजे म्हाका एक इन्सिडंट याद जाता की 2 दीस पयलीं, इफी चालू जावचे 2 दीस पयलीं सीआरपीएफ हाडले. म्हणजे तांचे सगळे इफी व्हेन्यूचे भायर सीआरपीएफाचो पहारो आशिल्लो आनी ऑफकोर्स आमी we were having ID cards. आनी खंय तरी सडनली कळ्ळें की मुख्यमंत्री इन्स्पेक्शनाक, रुटीन इन्स्पेक्शनाक येता. तो आयलो एका खंय तरी मारुती 800-आंतल्यान तो देंवलो, पूण ताका कसोच सीआरपीएफान एलाव केलो ना भितर. तो म्हणलो, ना ना, मुख्यमंत्री असो आसपाकूच शकना. बेटोच कोणाच्याय गाडयेन 800, मारुती 800-आन येता रातचो, तोय बी 11-क काय 11:30-क, आनी तो असो येता. आपूण म्हणलो मुख्यमंत्री तुका मानपाक तयार ना. हे तो सीआरपीएफ जवानाचो स्टँड आशिल्लो. आनी तेन्ना तो मनोहर भाईनी ताका समजावपाचो प्रयत्न केलो आनी मागीर फाटल्यान रोखडीच ताजी पीएसओची गाडी आयली, ऑफिशियल गाडी आयली आनी तेन्ना ताका भितर सोडलो. म्हणजे बारीक बारीक इन्सिडंट आशिल्ले, पूण खंय तरी म्हाका याद जाता, पावस घो घो पडटालो, त्या रेब्यांतल्यान तें इन्स्पेक्शन करप, ती आयनॉक्साची सायट चलिल्ली तें इन्स्पेक्शन करप, रोड वर्क चलिल्लें तें पावसान रेब्यान. म्हणजे म्हाका दिसता खंयचीच प्रकारचे कसलेच रिस्ट्रिक्शन दवरनासतना हो आमी एक बरे तरेन कॉर्डिनेट करून एक पयलो इफी साकार जालो. तुम्ही पळयतात जीएनएच.